Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Argan Jesu. Hoglab Jesu. Hoglab Jesu. Mahima Jesu. Mahima Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Aradhan Jesu. Aradhan Jesu. Yeswe Vandane. Yeswe Vandane. Yeswe Aradhane. Yeswe Aradhane. Yeswe Mahime. Yeswe Mahime. Yeswe Stuti. Yeswe Stuti. Hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 São Paulo एपेस्करांक बरयल्ल्या पत्रांत 3 अध्याय 15 वळीन म्हणटा तो आपले महिमेभरीत संपत्ती तावन पवित्रत्म्या मरिफात तुमच्या अंतस्करणांत घटाई देवन दृढ करूं. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हे 3 शब्द आसात पळया तो आमी नियाळ करया. महिमेभरीत संपत्ती तावन. कसली संपत ती महिमे बरीत. आमचे कडेन संपत आसा वय मू. आमचे कडेन पयशे आसात, जागो आसा, आमी कश्ट काडन घाम पिळन केल्ले जावन आसा. पूण ते महिमे बरीत संपत म्हळ्यार कितें कोणा म्हणे कळीत आसा की महिमा जोडिल्ली संपत. जेजू ह्या संवसारांत मनीस जालो. मनीस जावन आमच्या पातकां खातीर खंय मेलो. कुर्सार तो मेलो. कुर्सार मेल्ल्या उपरांत ताका त्या मरणांतले महिमेंत परतून उठयलें सर्गींच्या बापान. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखून आज आमची महिमेची संपत म्हळ्यार पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. देखून सांग पावल म्हणटा कितली सोबीत उतरान महिमे बरीत संपत्ती तावन म्हळ्यार जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत तावन आमकां पवित्रत्म्या मुखांतर जायती देणी कृपा लाभल्यात. आज मगशे भाव भयणो तीच महिमे बरीत संपत आज येवकरिस्तीच्या सक्रामेंतांत ह्या जिविताच्या उंड्यार आज जेजू आमचे मदें येता. आमचे अंतस्करण दृढ करूंक, आमचो भावार्थ घट करूंक, आमच्या संगता रावूंक, आमच्या संगता जियोंक आनी आमच्या सलोत्सवाच्या मेटान आमकां बोळ दिवंक जेजू ह्या आल्तरेर येता. आतां आमी दिमी गेल्या ती महिमे बरीत संपत म्हळ्यार मरणांतावन जिवंतपणाक उटिल्ली संपत. देवान ताच्या खलटेपणाक, विधेयपणाक, सॅक्रिफिसाक दिल्लें वर्थ इनाम म्हळ्यार तें जावन आसा देवान दिल्ली महिमा ताच्या कोडीक. आनी आज तीच पवित्र कोड, महिमे बरीत कोड जेजू क्रिस्त ह्या येवकरिस्तांत आमचे मदें येता आसतना आमी दिंबेर पडया, सरपडोवया, आराधन करया आनी आमकांच जेजूच्या पांयतळा समर्पण करया. नमो जेजू क्रिस्ता, नमो सोडवंदारा, नमो जेजू क्रिस्ता, नमो सोडवंदारा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रोपान लेपोनासच्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, मुठ्या रूपांतली पोनाच्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या.
सर्गींचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावलाय. देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. उंड्या वायनान येवंक तूं आमचें खाण जाताय. आमचें मोगान बरोवन तुकाच समर्पित हांव. हे मोगाळा जेजू, म्हज्या सोडून धरा. सर्ग संवसाराची महिमेची संपत तूं जावन आसाय. पुनर्जिवंतपणाचे वैभवान महिमेन तूं आज ह्या उंड्याच्या रुपार लिपोवन आसाय. तूं आमचो देव, तूं आमचो स्वामी, तूं आमचो बरो गवळी, मोगाळ इश्ट. आमच्या संगी तूं रावताय. तुका आमी आमचें जिवीत समर्पित हांव. आमच्या कुटुंबाचे हर एक संद्याक तुका तुज्या पांयां तळा समर्पित हांव. एक घडीभर तुमच्या कुटुंबाच्या हर एक संद्याक, तुमच्या भुरग्यांक, तुमची आवय बापूय, पती वा पतीन, पिडेस्तांक, कश्टतल्यांक, तुमचे लागीं मागोवंक विसरल्यांक, गांवांनी परगांवांनी काम करच्या भाव भयणींक, हर एकल्याक जेजूच्या पांयां तळा समर्पण करून सर्ग संवसाराच्या दुनियाक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक उंड्याच्या रुपार खरेंच हजर आसलेल्या सुमयाक आमी सिरपडोवन आराधन करया. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावलाय. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावलाय. देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. देवपण लिपोवन तुझे उंड्याचे रूप घेतलाय. उंड्या वायनार येवन तूं आमचें खाण जाताय. उंड्या वायनार येवन तूं आमची खाण जाताय. आमच्या मोगान भरून तुकाच समर्पिताय. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोवनाच्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. ए मोगाळा जेजू, ह्या संजेर आमी तुज्या पांयां तळा सरपडता, आराधन करता, नमस्कार करता. तूं आमचो स्वामी, तूं आमचो देव. आमचे सूख दूख सांगूंक आमी आयल्या. एक घडीभर तुमचें सूख दूख जेजूक सांगा. तुमचें कश्ट जेजूक सांगा. तुमच्या कुटुंबाचे हर एक रटवळ, हर एक कश्ट, समस्ये जेजू मुखार समर्पण करा. तुजे तावन बुजवण शेवन आमी आयल्या. ये जेजू, तूं जावन आसाय बुजवणदार. तूं जावन आसाय आमकां जिवीत दिवचो, सोडवण दिवचो, भलायकी दिवचो. तूं जावन आसाय आमच्या जिविताची वाट. जेजू, तुजी बुजवण घेवंक आमी आयल्या. ये जेजू, ये ह्या घडये आमकां हर एकल्याक मेळोवंक ये. आमच्या काळजांत तूं ये, आमच्या घरांत तूं ये, आमच्या कुटुंबांत तूं ये. कुटुंबाच्या हर एक संद्याक हे घडये जेजू आपड. आमच्या भुरग्यांक सर्गींच्या जाणवयेन भर. आमच्या युवजनांक बरो फुडार तांकां दाखय. काम करच्या हर एक आमच्या भावा भयणींक तांचो दिसपट्टो ग्रास तांकां तूं दी. कश्टांच्या आमच्या पिडेस्तांक, प्रायवंतांक ये जेजू तांकां भलायकेचें देणें दी. जेजू, ये आमच्या कुटुंबांत, ये आमच्या घरांत तुज्या खुरप्या देणयांनी देणयाचे भंडार घेवन, भलायकेचें वैज घेवन, तुजो जिवंतपणाच्या महिमेचो आशिर्वाद घेवन, ती महिमेची संपत्ती घेवन जेजू ये आमच्या घरा, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या काळजांत.
जिणयेचे सुख दुख तुका सांगोंक आयल्या जिणयेचे सुख दुख तुका सांगोंक आयल्या तुझे तान बुजवून आशेवन रावल्या तुझे तान बुजवून आशेन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुझे कृपेचे गण्या भंडार घेवन ये तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये नमो आमचे हात सुगम तमगर सौंदर्य जेसू कमी आराधन करिया समर्पण करिया आमच्या कुटुंबाचे एक दिवस कष्ट पीडा सगळीच्या पायी समर्पण करिया आराधना आणि नमस्कार ग्रामे तांकाराच्या नमो नमो जेजू ख्रिस्ता नम्या रूपाले बोनाच्या नमो नमो सुरवंदारा सग्रामे तांकाराच्या जेजू आमच्या कुटुंबात जेजू आमच्या घरांत जेजू आमच्या काळजांत जेजू आमच्या कष्टांत जेजू जेजू स्तुती जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू होगलाम तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Argan Jesu. Hoglab Jesu. Hoglab Jesu. Mahima Jesu. महिमा जेजू बसया São Paulo एपेस ग्रांबरल्या पत्रांत एक अध्यायांत 6 आणि 7 आणि 8 वळीन म्हणटा आपल्या मोगाच्या पोतांत ताणें आमकां लाभशें केल्ल्या कुरपे देणयाचे महिमेक स्तुती जावन दी म्हणून ताचें योजन क्रिस्तच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मेळ्ळ्या म्हूण आमकां मेळ्ळ्या वरवीं आमकां सोडून लाभल्या ह्या इतल्या उदंड माफान आमचे वयर वतल्या ते कुरपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगोंक Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Argan Jesu. Hoglab Jesu. होगलाब जेजू São Paulo म्हणले ती महिमेभरीत संपत्ती आज आमकां कुरपा रुपार आमचे तें वाळोवन येता São Paulo सुमयान म्हणलें म्हजी कुरपा तुका पुरो आनी ती कुरपा आज आमचे तें वाळोवन येवची सक्रामेंतांत देवाच्या उतरांत आनी पवित्र सभेंत हे कोणती महिमेभरीत संपत म्हळ्यार जेजून आपल्या कश्टा मरणा वरवीं ते कश्ट मरून एक घडीभर कुर्सार पळया तितले सुलाबायेचे न्ही अपमानाचे निंदेचे नलिसायेचे वळवळेचे रगत वारयिल्ले आपणाची कूड पापसल्ली
ते सगळे जेजून आमच्या पातकांच्या परीकपणापासून आमकां सल्वसांव दिवचे पासून सोडून दिवचे पासून जेजून भेटयिल्लें बलिदान. त्या बलिदाना मुखांतर आमकां मेळिल्ली ती कृपा येवकरिस्तांत जेजू आमकां दिता. म्हज्या भाव भयणो, कृपा ताचे तावन विविध रितींनी वळटा. कृपा आमकां भलायकी जावन, कृपा आमकां जिवीत जावन, कृपा आमकां समाधान जावन, कृपा आमकां शांती जावन, सक्रामेंतावन एक जिविताची जर ह्या महिमेवंत संपत्ती तावन वळटा. पूण जायते फावटी ती कृपेची जर आमचें तें वळना. कित्याक एक ब्लॉक आड आमच्या आनी सुमया मदें आसा. सूर्य कितलोय परसडीत जाल्यार एक ल्हान मोड सुर्याची किरणां तांतोली पावन आमकां सावळी दिता. तशें आमच्या आनी सुमया मदें वळची कृपा आडोवचें एक वस्त म्हळ्यार आमचे भितर आमचें पाताक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गांचे अर्गांचे सो. होगळाचे सो. होगळाचे सो. एक घडी नियाळ करून पळया, चिंतून पळया. कितली मागणी आमी करता, कितले आमी मागता पिडेस्तां बसोत, संवसारा बसोत, शांती बसोत. पूण आमच्या मागण्याक कित्याक आमकां फळ मेळना? म्हळ्यार आमचो देव सत्यवंत न्ही गी, आमचे देवाचें मोन तितलें धरून गी, वा देवाक आमचें मागणें आयकना गी, असले सवालां जायते फावटी आमी आयकता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गांचे सो. अर्गांचे सो. जायते फावटी आमी मागणी करून निराश जाल्या. कित्याक म्हळ्यार आमच्या आनी कृपे मदें जर तर एक अडखळ आसा जाल्यार आमचे मागणे देवा सरशी पावना. कृपे जरीक आड येवचें एकच वस्त आमचे भितर आमचे पाताक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गांचे सो. अर्गांचे सो. होगळाचे सो. होगळाचे सो. देखून सांत जाकोब म्हणटा, बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड शक्तिवंत आनी फळादीक. देखून मागणे कोणेय करियत म्हणलें अर्थ न्ही. सगळ्यांनी मागी येता, पूण जर तर आमचे मागणे फळादीक जायचे तर वा त्या महिमे बरी संपत्ती तावन कृपा आमचे भितर वळजे तर आमचे काळीज देवाच्या मोगाक उक्तें आसा जाय. देखून पातकांचें बोगसणें भलायकेचें वैज, पातकांचें बोगसणें आमकां समाधानाची एक वाट, पातकांचें बोगसणें आमकां जिविताची वाट जावन आसा. देखून दाविदान एक भोव अपोरभयेचें मागणें केल्लें. किर्तन 50:1 खंयचें तें? एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक निर्मळ काळजान तावन आमी केदाळा मागणें करता. ते दाळा तें मागणें भोव बळादीक आनी फळादीक. देखून सांत पेद्रू ताच्या दुसऱ्या पत्रांत म्हणटा, हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडी पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक आमी उबारी जाय म्हूण म्हजी आशा. देखून मागण्या घेता आसतना नितळ मोन, नितळ काळीज, नितळ हात, नितळ उतरां आमची भोव गरजेची. जर आमी हांगासर हात उबारून मागता आनी घरा वचून आमी पेल्याक हाताची मुठी धरून मुठी मारता जाल्यार, हांगा आमी अर्गांनी होगलाप दिवन घरा वचून गाळी शिराप दिता जाल्यार, हांगा आमी देवा कडेन काकुळट मागोवन घरा वचून राग द्वेश आमी करता जाल्यार, म्हज्या भाव भयणो मागतल्याक आनी कोणा वचून मागता तांकां खंडीत कृपा लाभना. जायते फावटी आमी तें वाहन येता, फादर आमचे पासून मागा म्हूण सांगून फनार जावन दी. पूण आमी देवा कडेन मागता आसतना मागतलो आनी मागोवंक सांगल्या दोनांयच्याय काळजांत ती कृपा वळची वाट आसा जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गांचे सो, अर्गांचे सो, होगळांचे होगळांचे सो, सो, महिमांचे सो, महिमांचे सो, स्तुतीचे सो. स्तुतेचे सो. देखून म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां ती कृपा आमचे भितर वळजे जाल्यार एक नितळ अंतस्करण, नितळ मौन जायचे. दुसरें,
आमचे हात सेवेचे आनी मोगाचे जावंक जाय. केदळा आमी पेल्याच्या गरजेक पावता, कश्टाक पावता, ते दळा देवूय आमच्या कश्टांत पावता. देवाची कृपा आमचे तें वाळून येता. देखून आतां आमी आयच्या दिसाची मागणी, ह्या मागण्या मुखांतर आमी सगळ्या संवसारा पासून मागता. ह्या मागण्या मुखांतर आमी जायते पिडेस्तां पासून मागता, जायते गरजे वचून मागता. हे मागणे आज फळादीक जायचे तर आमचे नितळ अंतस्करणांतावन, नितळ काळजांतावन आमची बोव देवा सशी वचो जाय. ती महिमे बरीत संपत्ती तावन, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या महिमेतावन वळची ती कृपा आमचे तें वळोवंक आमचे अंतस्करण मौन नितळ आसा जाय. देखून जेजून म्हणलें, पाताक रडा, जिनी बदला, बरी खबर सतमना. जर आमी पाताक वचून, जर आमचें मौन नितळ नासतना राग आसून, द्वेश आसून तुमी कोणाय कडेन मागूंक सांगा, तसो फळ आमकां मेळना. देखून आज माध्यमा मुखांतर हे मागण्यांत वांटेले जावचें हर एकल्याक एक जिविताचें उतर नितळ मनांत, नितळ काळजांत जेजू कडेन माग. तुज्या पातकाचें बोगसणें माग. तुका दुखे इल्ल्यांक बोगशी. राग द्वेश काळजांतले हुंटून उडय. स्वार्थ मोसोर सांड. ती दळा कृपेची वाट नितळ जातली. ती कृपा तुजे तें वळोवन येवंक देव आपणाची वाट तयार करतलो. दिंबी घालया, आमचे हात उबारून आमी देवा कडेन ती काकुळट मागया. आज आमी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या परीकपणा बसोत काकुळट मागया. अरे घराक थोडे तरणाटे जेजू सरशी पाक्याचे नळे काडून सकलां देंवून जेजूच्या पांयां तळा दवरले. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून म्हणलें ते अरिघराक, तुजे पातकां बोगसली. पातकांचें बोगसणें भलायकेची वाट जावन आसा. देखून आज एक घडीभर आमचें मौन आनी अंतस्करण संपूर्ण सुमया मुखार उक्तें दवरून, सुमया म्हज्या सर पातकांचें बोगसणें म्हाका तूं दी, बोगसूंची कृपा म्हाका दी म्हूण मागया. आनी आज आमी कोणा पासून मागता, कोणें आमकां मागोवंक विचारला, तांचे पासून मागया. तांकांय पातकांचें बोगसणें दी जेजू, बोगसणे मुखांतर भलायकी दी जेजू म्हूण मागया. आज संवसारांत अन्याय आनीत खोटेपण चडून येता. देखून आमी जेजू कडेन ताची अगणीत काकुळट सगळ्या मनशा कुळाचेर देंवोन येवंक, त्या अगणीत महिमे बरी संपत्ती तावन पातकांचें बोगसणें, भलायकेची कृपा, शांती समाधानाची जर आमचें तें वळोव म्हूण आमी हात उबारून आतां हो काकुळटीचो तेर्स एक गण आमी भक्तीपणी घावया. दिंबी घालया, आमचे हात उबारून आमच्या पदका बसत, सगळ्या मनशा कुळाच्या पदका बसत आमी मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या हाती मोगाच्या पोताची, आमच्या सोम्यांनी सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची, कुडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परीपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मोरीफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मोरीफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मोरीफाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामोरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता हमारा काकूळ तांची कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता हमारा काकूळ तांची कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता हमारा काकूळ तांची कर तीन पोटी सांगता म्हणया जेजू तुजेर हांव बरो आसता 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Hoglab Jesu. Hoglab Jesu. Maiman Jesu. Maiman Jesu. मग बाबीनो मागण्यापेक्षा पहिले एक अंतस्करणाची जडती करून नितळ काळजांत मागोवंक प्रयत्न करया. तुम्ही कोणालागी मागोवंक विचारता आसतना एक बरें कुंसार जावन अंतस्करणाचे जडती करून एक बरें नितळ मनांत मागोवंक विचारा. ते दळा हांगा तावन वळच्या कृपेक आड आसचें ना. जर आमीच आमच्या वाटेक आड कांटी घालन आमकां वाट जाय म्हळ्यार वाट मेळटा की ना. देखून आमचे भितर येवंक कितें अडखळ आसा ती अडखळ आमी खांड माग जाय. ते दळा आमकां चिंतिनांतले आमकां देवाची कृपा वळून येवची आमी अनुभव करतले. हांव प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वर्गान जेसू. देखून पातकांचे बोगसणे आमकां त्या महिमे बरी संपत्तींतले ते कृपेची वळ वळयता. दुसरें अर्ग स्तुती आनी उपकारी मोन. स्तुती म्हळ्यार देवाची महिमा आमी वर्णुची. देवान आमकां केल्लें तें बरेंपण आमी वर्णुचें. देवाचें तें सलोसवांचें योजन नियाळ करून ती देवाची महिमा नियाळ करची. उपकारी मोन आनी अर्गां वैयक्तीक जावन देवान कितें म्हाका दिलां आनी केलां आनी मेळ्ळां ताचे आमी उपकार आठवणी करची. आनी केदळा आमी हे उपकार आठवणी करता ते दळा
आमकां मेळचे ती देणी विशेष. सांबोनांचेर म्हणटा, ये जिबे तुवें सदांच देवाक हरसिल्ली आनी ताच्या पवित्र मोगाचो उजो तुज्या काळजांत पेटयल्लोय, कोणायकी कळीत नातली देणी जोडलाय म्हणलें कत्री जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थोडे म्हणटात काले स्तुती करचें, काले अर्गां दिवचें, टाळयो पेटचे, थोडे पिशे म्हणटात आमकां. ना मग अशें भाव भयणो, जर तर आमच्या जिबेनी आमी निरंतर देवाची स्तुती करता जाल्यार, देवाची महिमा आमी गायता जाल्यार, आमकां मेळ्ळे उपकारांक आमी प्रत्युपकार जावन आमी आमच्या काळजांत तावन देवाक वर्णिता जाल्यार आमकां जायती देणी कृपा वळोवन येतात. कीर्तन 103. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, सगळ्या अंतस्करणान ताची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, ताचे उपकार केदींच विसरनाका. केदळा आमी निरंतर स्तुती करता, ते दळा आमकां मेळची देणी सगळे तुजें अपराध तो बक्षिता. तुजो जीव पोंडांतलें रगता, तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकूट तो घालता. भांगाराचो न्ही, मोगास आनी काकुळटीचो मुकूट आमच्या माथ्यार तो घालता. तुजी जिणी भोर आपल्या देणयांनी तो तुका धादोशी करता. जिणी भोर ती देणी त्या कृपेन तो आमकां धादोशी करता. देखून निरंतर आमी स्तुती केल्ल्या वेळार, निरंतर आमी देवाचें नांव आमच्या वोंटांनी जिबेन उलो मारल्या वेळार, देवान केल्लें उपकार हर एक दीस आमी नियाळन ताका आमी अर्गां दिल्ल्या वेळार सर्गीन तावन वळची कृपा कोणेय आडोवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसो, होगळाप जेसो, महिमा जेसो. स्तुती आनी उपकारी मौन देवाची जायती खाकुळटीची देणी ओण काणूनचे आमचे भितर आसचे एक बळवंत अस्त्र जावन आसा. देखून आतां आमी स्तुती करया, उबे रावया. आमच्या लागीं जायत्या जाणांनी मागोवंक विचारला, जायत्यांचें कश्ट दूख पिडा आज आमी हाडून आयल्या. आज आमी निरंतर इल्लोसो वेळ आमच्या काळजांत हांव स्तुती करया. स्तुतीसो येन मनवे, ए जिबे तूं देवाची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या देवाची स्तुती कर. अंतस्करणांत हांव देवाची स्तुती कर. सगळोच तुका समर्पण देवाची स्तुती कर. पातकांचे बोगसणे, कुडीची भलायकी, समाधान, तुज्या ते चिंतनांतली देणी कृपा कोणेय तुका दिवंक जायनातलें असाध्य जाल्लें तो देव करूंक शकता. देखून आमी ह्या घडये त्या देवाक, आमच्या रसनराक, महिमेवंत देवाक आमी स्तुती करया, अर्गां दिवया, थळ्यो पेटोवन ताची महिमा वर्णिया. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ, ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ, ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ. ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ, ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ, ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸು, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ ಮನವಿ. ನಿರಂತರ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನಮಗೆ ಆರೋಗ್ಯ ಭಾಗ್ಯವು ಲಭಿಸುತ್ತದೆ. ನಿರಂತರ ನಾವು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಆ ಶಾಂತಿಯು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಉಕ್ಕಿ ಹರಿಯುತ್ತದೆ. ನಿರಂತರ ನಾವು ದೇವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ, ಉಪಕಾರವನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುವಾಗ ದೇವರಿಂದ ಅನೇಕ ವರದಾನಗಳು ಹರಿದು ಬರುತ್ತವೆ. ಸ್ತುತಿಸು, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ ಮನವೇ, ಹೃದಯದಿಂದ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಸ್ತುತಿಸು. ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ
ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಕೈ ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿರಲು ನಿತ್ಯ ಸಮಾಧಾನ. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ನಿರಂತರ ನಾವು ದೇವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ, ಕೈ ತಟ್ಟಿ ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ, ಕೀರ್ತನೆಗಳಿಂದ ಹಾಡಿ ಹೊಗಳಿ ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ, ಉಪಕಾರವನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುವಾಗ ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಆನಂದ, ಸ್ವರ್ಗದ ಕೃಪೆಯು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹರಿದು ಬಂದು ನಮ್ಮನ್ನು ಸದಾ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದದಿಂದ ತುಂಬುತ್ತದೆ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೈತಟ್ಟಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ, ದೇವರನ್ನು ಹರಸೋಣ, ಅವರ ಎಲ್ಲ ವರದಾನಗಳಿಗಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತಾ ಸ್ತೋತ್ರವನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸೋಣ. ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ, ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಕೈ ತಟ್ಟುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ನಿತ್ಯ ಸಮಾಧಾನ. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ, ಕರ್ತನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆ, ಸ್ತುತಿ, ವಂದನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಹೊರಗಾಂ ಜೆಸು, ಹೊಗಳಾಂ ಜೆಸು, ಮಹಿಮಾ ಜೆಸು, ಸ್ತುತಿ ಜಾಂ ಜೆಸು, ಮಹಿಮಾ ಜಾಂ ಜೆಸು, ಹೊಗಳಾಂ ಜೆಸು, ಮಹಿಮಾ ಜೆಸು, ಹರಗಾಂ ಜೆಸು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿ. ಹೊಗಳಾಂ ಜೆಸು, ಮಹಿಮಾ ಜೆಸು, ಸ್ತುತಿ ಜೆಸು. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Organ Jesu, Organ Jesu, Oglab Jesu, Oglab Jesu, Mahima Jesu, Mahima Jesu, Stuti Jesu, Stuti Jesu, Aradan Jesu. Aradan Jesu. Musia. Magashaba ini no.
स्तुती आनी होगलाप कुरपेचें दार उक्तें करता. आमच्या घरान आमी कितें करता? मागणें करता, तेच करता. आयल्या संताकुशें काडलें, आमोरी शिकयलें, तें शिकयलें, अकरेचें एक परमनंट कंतर आसता तें सांगलें, मूग जालें वयमू. आमी मागणेचें दार, कुरपेचें दार उक्तें करी जाय. तें उक्तें करनासतना आमी भायर रावन बडयल्यार तें उक्तें जायना. देखून 2 विधी आसात. एक पातकांचें बोगसाणें तें मागणेचें दार, कुरपेचें दार उक्तें करता. खंयचेय मागण्याक तुमी वसा, एक अंतस्करणाची जडती कर, देवा म्हजी काकुळट कर म्हूण मागा, देव तुमचें मागणें आयकता. दोगांनी मागणें केल्लें, एक ओपार जेजून सांगली उडास आसा गी, कोणाचें? एक परिजेवाचें आनी एक सुंकागाराचें. सुंकागार कांय ना, आयलो, बडयलें, गेलो, आपुणूच म्हणून वडपाण उलोवन गेलो. पूण तो सुंकागार आपणाचें हड्डें बडोवन भायर तावन म्हणालो, सोम्या, तुजें काळजाचें दार म्हाका उक्तें कर, कुरपेचें दार म्हाका उक्तें कर, ह्या पातकांचें बोगसणें दी म्हूण मागलें. केदळ आमी आमच्या पातकांचें बोगसणें मागून मागण्याक वेता, तें मागणें भोव फळां दीक. जॅकोबान म्हणलीं उतरां, केदळय शाश्वत दी, केदळां भितर नितळाय ना, घांटे घांटे मागल्यारय फायदो ना. देखून आमी पळया, कितलेशे मागणे, कितलेशे रेतिऱ्यो, कितलेशीं मिसां, पूण आमी जिणेंत बदलना, परिवर्तन जायना, राग उणें जायना, हगे उणें जायना, संबंद बरो जायना, सांगता जियोंक जायना. कित्याक म्हळ्यार हे सर आमचें मागणें दार घालून आमी करचें मागणें, दार उक्तें करून करी जाय. देखून कुटुंबाच्या मागण्यांत ती मागण्याक वेता आसतना कुरपेचें दार आमी उक्तें करी जाय. कुटुंबाच्या हर एक सांद्याक ती कुरपां वाळत जाय, हर एक भुरग्याक ती जणवाय मेळत जाय. तो गांवांत आसूं दी, परगांवांत आसूं दी, हर एकल्याक आमच्या सोमयान राखून व्हरत जाय. तर आमी आमच्या भुरग्यांक समर्पण करून निरंतर ताणें केल्ल्या बरेपणाक अर्गां दी जाय. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गांचे अर्गांचे हे सूं. 2 रिती तुमच्या मागण्यांत तुमी करून पळया, तुमचें मागणें फळादीक जातलें. एक नितळ मनान मागा, दुसरें तें कुरपेचें दार उक्तें करूंक ते स्तुती करा. आमी स्तुती केल्ले वरवीं ताची महिमा सडना, ताची महिमा आमचे थंय देंवून येता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. Hallelujah. अर्गांचे अर्गांचे सूं. होगलाबचे होगलाबचे सूं. कीर्तन 90 वळी म्हणटा, सर्वेस्परा, आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. सर्वेस्परा, आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुपळ करूं. जर आमच्या हाताचो वावर सुपळ जायचे जाल्यार, आमच्या भुरग्यांची जिणी सुपळ जायची जाल्यार, आमच्या भुरग्यांनी बऱ्या फुडाराक वचचें जाल्यार, ताची कृपाची जर आमचे ते निरंतर वळोवंक जाय. ते दाळा कोणेय सांडल्यार सोमी आमच्या बगलेनूच रावतलो. सांव पावलो तिमोथीक बरयल्ल्या 2 पत्रांत 16 वाक्यांत तो म्हणटा, पूण सोमी म्हज्या बगलेन रावलो आनी म्हाका घटाय दिली. आमच्या बगलेन रावचे तर आमी ताका लग्गी जाय आनी सोम्या लागीं आमी केदाळा रावता, ते दाळा तो आमकांच राखता आनी सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गांचे सूं, अर्गांचे सूं. होगलाबचे सूं. होगलाबचे सूं. आज आमी आमच्या पातकांचे बोगसणें मागून देवाक महिमा आनी स्तुती गावन आमी आतां आमचे लागीं मागोवंक विसारल्या. जायत्या जाणांचे दूख, कश्ट, पिडा आसात, ते सकड आमी ह्या घडये समर्पण करया. अर्जुन डी सोजा दोनी हाताच्या दुखीन वळवळटा, न्हीद पडना, कनकापूर थावन तो ताचे हात आनी कुडींत ताचे दूख उणें जावंक आमचे लागीं मागता. ताका आमी समर्पण करया. रेश्मा फर्नांडीस आपल्या कुटुंबांत समाधान जायचें म्हूण मागता. ते समाधानाचें दार ताच्या कुटुंबाक उक्तें जावंक मागया.
पावस तेन कणकां पुरता न्हू ताचें काळीजान ते ब्लॉक आसा उस्वास काडूंक जायना मस्त कश्ट येता त्या काळजाक जेजूच्या पवित्र काळजान तावन तें पवित्र रगत वळोवंक ती अडखळच्या काळजान कितें आसा सोमी धुवन काडूंक तसो स्वास कितें बांदता सोमयेच्या पुनर्जिवंतपणाचो स्वास तो शांती ताचे तें वळोवंक म्हूण मागया सीमा मानवेल बेळगांव थावन कुडीच्या दाव्या कुशीक कठीण दूख न्हिदोंक जायना आंग मूय येता ह्या पिडेन तें कश्ट येता सोमी ताका आपडूंक आनी बरें करूंक म्हूण मागया एकले आवय खातीर मागता 10 म्हयन्यां तावन हात पांय दुखेन कठीण वळवळटा तिका बरी भलायकी सोमी दिव म्हूण मागया एक व्यक्ती कुटुंबाच्या समाधाने पासून मागता ताच्या कुटुंबांत समाधान मेळोवंक मागया अनेक कुमार दारवड तावन एक ल्हान भुरगो शिकना आवय बापायन सांगलें आयकना हट करता त्या भुरग्याक जाणवेची कृपा बरी भूत ताका देव दिव म्हूण मागया सारेश आनी जस्मीन काजर जावन 6 वर्सां जाली भुरग्यांचें देणे ना ती जेजू कडेन मागतात हे जेजू एक तांच्या काजर जिविताचें एक फळ तांकां दी म्हूण मागया सुमी तांकां खंडीसावन दितलो तशेंच सारेश अद्यापाडी घर बांदचें काम आराम करन आर्थीक संकश्टान सांपडलां ताचें घराचें काम पंथा पावोवंक ताका जाय आसली एक वाट सोमी ताका दाखोव म्हूण मागया मागीर आमी आमच्या फिरगस कुटुंबा बसत ह्या फिरगजेंत जायतीं बरीं कामां जातात जायतें आत्मीक कार्य जातात हर एक कामांत सोमी आमच्या बगलेन रावूं म्हूण मागया मागीर आमी आमच्या विगारा बसत हे गवळीक वावरा संगी जायते देवाचें उतर परगट करचें मागण्याचे मिसांव ते करनासात तांच्या मिसावांत सुमी तांच्या बागलेन रावून तांकां आत्मीक घटाय दिवं बरी भलायकी दिवं म्हूण मागया ह्या आमच्या कामांत देवीक अमृतान करचें ते मिसांव कामांत देवाच्या उतराच्या परगटणेंत विविध रितींनी लोकांक देवाचो मोग देवाची काकुळटवून पावोवच्या मिसावांत आदार दिवच्या सर आमच्या दानींक आमच्या संगी वावुरतल्या भाव भयणींक देव तांच्या उदार मनाक तांकां कृपेन बरोव म्हूण मागया तशेंच आमकां हांगासर मागणी करूंक आल्टरीक फुलां दिवचें दान दिवचें विडियोग्राफी करचें सुराज म्युजीक दिवचें सैमनाक हांगा वावर करच्यांक हांगा आसल्या सगळ्यांक तो सोमी कृपेचें दार उक्तें करूं म्हूण मागया आज मोगाच्या भाव भयणो कितलेशीं प्रायवंतां कितलेशीं पिडेस्त आज तांच्या कुडीच्या पिडेन वळवळटात जायती उतर प्रायाची तांणी आशेल्लो मोग आनी कुटुंब भुरगीं बाळां मेळनासतना आश्रम आनी कश्ट जातात थोडीं कुटुंबाच्या बंदडेंत एकसुरपणांत दुखेंत कश्ट जातात थोडीं दूख सोसूंक जायनाशें निराश जाल्यात वयस मेळनासतना जायते जाण मरतात सांगात नासतना मोग नासतनाय मोर्चे आसात ह्या सर आमच्या पिडेस भाव भयणींक उतर प्रयाच्या भाव भयणींक आमी समर्पण करिया संवसार आज अभिवृद्धीच्या पातान चलतना आनी एका गोश्टीन दुबळेकायेच्या फोंडांत पडून आसा जायते जण अर्थीक संकश्टांत काम होगडोवन कुटुंब सांबाळूंक जायनाशें भुरग्यांक बरें शिकप दिवंक जायनाशें कश्टूंच्या सर आमच्या भाव भयणींक आमी आज समर्पण करिया मागीर आमी आमच्या पवित्र सभे बसत आमचे पावसाहेब सर गवळी आनी येजक आनी आमचे पिरगजेंत वावर करचे आमचे सर लायक मुखेल्यांक सोमयाचे कृपेचें धार ते महिमेवंत संपत्तींतले हर एक पिरगजेंत हर एक येजकांक धार्मिकांक आमच्या मुखेल्यांक वळोवन येवन दी ताचे मिसांव मुंदोस व्हरूंक कृपा मेळोवं म्हूण मागया एक घडीभर आमचे लागीं मागोवंक विसारल्या आमचे भाव भयणी बसत आमी एक घडीभर मागया आमचे वैयक्तीक गरज आनी इरादे आमी मागया आमच्या भुरग्यांक आनी युवजनांक प्रत्येक जावन तांकां कृपेचें दार उक्तें जायचें आज संवसारीक जाणवेचें दार तांकां
खरी कुशीन उक्ती आसा. पूण आज आमच्या भुरग्यांक जाय कृपेचें दार उक्तें, देवाची सणवाय, देवाचो मोग तांच्या काळजांत वळोवंक जाय. सर आमच्या भुरग्यांक आनी युवजनांक एक घडीभर समर्पण करया. सांत पावलोची उतरां परतून मोती घडया. तो आपल्या महिमेवंत संपत्ते बरीत संपत्ते तावन पवित्रत्म्या मरिफात तुमचे अंतस्करणाक घटाय दिवं. आमी ह्या आल्तरेर भेटयल्लो तो उंडो आनी वायन पवित्रत्म्यान जेजूची कूड आनी रग जावन तो बदलला. तोच पवित्रत्मो आमकां त्या महिमेवंत संपत्ती थावन अगणीत कृपा, भलायकी, समाधान, संतोष आमकां मागोवन दिव म्हूण मागया. पवित्रत्म्याक आमची मागणी समर्पण करून ताच्या मरिफात ती कृपेचें वळ आमचें तें वाळोव म्हूण मागया. उबे रावया. आमचे हात उबारून आमी पवित्रत्म्या मरिफात मागया. ती कृपेचें दार आमकां उक्तें जावं, सर्गींची देणी कृपा आमचें तें वळोवन येवं. आमी मागले पिडेस्तांक भलायकी मेळोवं, कश्टतल्यांक सवकसाय मेळोवं, समाधान मेळोवं, आमच्या कुटुंबांत समी बिडार करूं, आमच्या बगलेन तो रावूं, आमकां तो सांबाळूं, आमकां तो राखूं. ये पवित्रत्म्या देवोन ये. तुज्याच्या जिबेच्या रुपार अपस्तंती देवून आयिल्ल्या पवित्रत्म्या आज आमी मागतल्या हर एकल्याचेर, हर एक कश्टतल्या पिडेस्तांचेर, हांगा असल्या ज्या भुरग्यांचेर देवोन ये पवित्रत्म्या. अभिषेक कर पवित्रत्म्या, कृपेन भर पवित्रत्म्या. अग्निय नाळವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಬನ್ನಿ ಪವನಾತ್ಮರೇ, ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ನಾಳವಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರ ಮೇಲೆ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಮೇಲೆ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಪವನಾತ್ಮ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರ ನಾ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಪವನಾತ್ಮರೇ. ಅಭಿಷೇಕ ದುನಿಯಾ ಕೃಪೆನ್ ಪವಿತ್ರತ್ಮ್ಯ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು. ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವ ಎಲ್ಲ ರೋಗಗಳ ಮೇಲೆ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಕಷ್ಟಗಳ ಮೇಲೆ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ. ಬನ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕಿಸಿ ಹೊರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿ ಈ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಇಳಿದು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. दैविक शक्तीनं पड पवित्रत्म्या, सगळं पिडेस्तां कष्टांच्यान बरी एकल्या गुण कर पवित्रत्म्या, बरी कर पवित्रत्म्या, बरी कृपेन कर पवित्रत्म्या, देवोन ये पवित्रत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दिंबे घालया.
पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ह्या उंडयेच्या रुपार आसा. महिमेवान जाल्लो जेजू त्याच्या पुनर्जीवनपणाच्या महिमेचो आशिर्वाद आमकां दिता. आमकांय महिमेवंत जावंक पातकांचेर मरणाचेर थाळणेचेर जैत व्हरूंक कश्टांचेर जैत व्हरूंक बापाक विधेय जावन जियोंक आनी महिमा जोडोवंक तो आशिर्वाद आमचेर मागल्या सगळ्यांचेर आमच्या कुटुंबाचेर तो देवून येवं म्हूण मागया. हे देवडा सक्रामेंताक संगता गावया. हे देवोडा सक्रामेंता सास्राम नामान करूया. पूर्विल्ल्या त्या रूपा पोतला नव्यो रीती आदार्या. सल्वोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशें स्तुतात उल्हासाने स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थळ्यार अर्सिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थया. ए देवा विचे सक्रामेंत काळूच्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणीचे फळ सदांच आमचेटी आमी बगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरा मान करूंक आमकां दयेन पोवो कर. जो जियेताय आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.